Psalm chapter 51. काकूळत म्हजी कर देवा, तुज्या तीर मोगान, तुजे व्हड दयाळेन अपराध म्हजे पसून काड. म्हज्या गुन्यांवांतलो म्हाका पुर्ती धुवन काड, म्हज्या पातकांतलो म्हाका नितळ कर. म्हजे गुन्यांव हांव वळखून घेतां, म्हजे पाताक आसा सदांच म्हजे मुखार. तुजे विरोध, तुजे एकल्याचेच विरोध हांवें पता केले, जे तुजे दिश्टीन वायट तें हांवें केलें. देखून तूं न्याय निर्णय करताय तेन्ना, नितीवंत प्रमाण दिताय तेन्ना सुखी वीण. पळय, हांव गुन्यांवान जल्मालो, पातकान म्हजी आवय म्हाका गर्भेसां पावली. पळय, काळजाचें प्रामाणीकपण तुका मानवता, म्हज्या अंतस्करणांत तुजी जाणवाय म्हाका शिकयताय. हिसोपान म्हाका नितळ कर आनी हांव शुद्ध जातलो, धू तूं म्हाका आनी हांव हिमाप्रास धवो जातलो. संतोस असो आनी उल्हास असो नाद म्हाका आयकूंक दी, आनी तुवें पूड केल्लीं हाडां नाचतलीं. म्हज्या पातका मुखार तुजें मुखामळ लिपय, सगळे म्हजे अपराध पुसून काड. एक निर्मळ काळीज म्हाका रसून दी देवा, एक नवो तिरत्मो म्हजे भितर घाल. तुजे मुखलो काडून म्हाका भायर घालिनाका, तुजो पवित्रत्मो म्हजे कडसो काडिनाका. तुज्या सोडवणेचो संतोश परतून म्हाका दी, उदार आत्मो म्हजे थंय तीर सांबाळ. खोट्या मनशाक हांव तुजी वाट शिकयतलो आनी पातकी तुजे सश्टीन परतून येतले. मरणांतलो म्हाका निवार देवा, म्हज्या तारोका, आनी म्हजी जीब तुजी नीत गाजयतली. उगोड म्हजे वोंट सरेस्परा आनी हांव तुजी स्तुती करतलो. बलिदानां तुका मानवतात, होम बलयो हांव भेटयन जाल्यार तूं प्रसन्न जायनाय. दुखेस्त आत्मोसो देवाक मानवता ते बलिदान, दुखेस्त आनी कात्या काजसो देवा तूं तिरस्कार करिनाय. तुजे दयेन शियणाक तुजें बरें मन दाखय, जेरुजलेमाच्यो वण्टी परतून बांदून दी. तेन्ना तुका मानवतली खरी बलिदानां, होम आनी संपूर्ण बसमिल्ल्यो बलयो आनी तुज्या वेदीचेर जातलें पाडक्याचें समर्पण. John chapter 15 verse 5. वय हांव दाखवाल, तुमी फांटे. जो कोण म्हजे थंय रावता आनी जाचे थंय हांव रावतां त्यो यथेश्ट फळ दिता, कित्याक म्हजे विणे तुमी कांयच करूंक शकनात. Psalm chapter 54 verse 1. देवा, तुज्या नांवान म्हाका निवार, तुज्या पदवेन म्हाका नीत करून दी. Psalm chapter 54 verse 4. पळय, देव म्हज्या आदाराक येता, सोमी म्हजो जीव सांबाळटा. Psalm chapter 121 verse 7. सगळ्या वायटांतलो सरेस्पोर तुका राखतलो, तो तुजो जीव राखतलो. Roman chapter 1 verse 25. देवा विशांतलें सत तांणी फोट म्हूण काडलें, रसणारा बदला तांणी रसणेकारा दान करून तिची सेवा केली. ताका स्तुती फावो सदां काळ. आमेन.